जीविताची झर, जीविताची झर, जेजू दिता जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. तुमच्या मदल्या कोणी आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडलेल्या खरेत म्हजो शीस जावंक नजो. देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जावन जेजूचें शीस जावंक खुशी व्हरतल्या. मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, तुमी जेजूचें शीस घी, तुमी जेजूचें शीस घी. केदाळांतून तुमी जेजूचें शीस हांगा कोणी जल्मांतून जेजूचें शीस जाल्ले आसात गी. कित्याक म्हळ्यार हांव जल्मोन 33 वर्सां जाता पर्यंत हांव जेजूचो शीस जावन नातल्लो. हांव म्हज्या आवय बापायचो पूत जावन आसलो, म्हज्या भाव भयणीचो भाव जावन आसलो, म्हज्या सैऱ्याचो सैरो जावन आसलो, म्हज्या इश्टाचो इश्ट जावन आसलो. सेमिनारी गेल्ल्या उपरांत संस्थाचो सांदो जावन आसलो आनी वर्द मेळयल्या उपरांत ह्या जागाक सांगात ह्या जाग जावन आसलो. पूण जेजूचो शीस हांव जावंक नातल्लो. त्या दाळा म्हज्या मनांत येत आसलें हांव शिकेरी गेल्या कुटुंबांतलो, हांव एक क्रिस्तांव काथोलीक धर्मांतलो. मात्र न्ही हांव एक ह्या जाक वर्द मेळिल्लो. मात्र न्ही सगळ्या संवसारार विस्तारलेल्या एका संस्थाचो सांदो, व्हडल्या मेळाचो एक सांदो पाटलावदार जावन आसलो. पण आतां हांव तुमकां धैर्यान सांगता, हें सगळें सांडून सोडून हांव म्हज्या जेजूचो शीस जाला. न्ही हांवें कोणा सोय जेजून कितें म्हळां, म्हजो शीस जावच्या कुशी व्हरताय, घे कोरेस तुजो पाटलाव कर. म्हजो शीस जावच्या कुशी व्हरताय, घे कोरेस तुजो पाटलाव कर. देखून ताजे आपोवणे म्हाका 31 वर्सां पयलीं मेळिल्ल्या वेळार भाव भयणीनो ह्या संवसाराक सांडून, संवसाराची इश्टागात सांडून, संस्थे सांडून, धर्म सांडून, सैऱ्यां धैर्यांक पयस दवरून, कुटुंबाच्यांक तांचे इतल्याक सोडून हांव म्हज्या जेजूच्या ह्या सेवेंत भरती जाला. अच्छा, शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 14 आनी 25-33. Luke's Gospel, chapter 14, verse 25 to 33. शीस जावंक गरजेचें कितें? हांगा वयर बरयलां शीस जावंक शीस जावंक गरजेचें कितें? हांवें आनी तुवें ताजो शीस जावंक गरजेचें कितें. देखून हांवें विचारलें, तुमी कोणाचें शीस? खरेंच तुमी जेजूचें शीस जाल्यार ह्या फुडां ह्या धर्माचो त्या धर्माचो, ह्या जातीचो त्या जातीचो, ह्या कुळयेचो त्या कुळयेचो, ह्या कुटुंबाचो त्या कुटुंबाचो म्हणलें काडा. हें पुरो हांगा संवसारांत ताकेर जाता, नास जाता.
कित्याक पळयत बसता तेन्ना सांगता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वारी 1:26 1:26 अवस्वारी 1 आनी 26 आणि देवान म्हळे देवान म्हळें आमच्या स्वरुपासो हा. आणि आमच्या सारक्यासो मनशाक आमी मांकडाक रचुया मनशाक आमी करूया. हं? कोणाक रचुया म्हळें ते देवान कोणाक रचला देखून आज भाव म्हण 7 जाणां जाल्यार उपरांत उडोवले भावान सांगलें 7 साक्ष दिया तूं मनीस हांव मनीस आमी मनीस वय मू आनी कालच्या शिकवणेन तुमकां सगळें आयकलां कळलां वय मू गलातकारां बरोवन अवस्व 3 28 आनी 29 सांपोलां कितें म्हळां 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत क्रिस्ताचो करो फाटला उदार शीस जाल्ल्या उपरांत कसलोच भेद आसूं नजो दादलो स्त्री म्हणलोय भेद आसूं नजो म्हणटा देवाचें उतर ऐका ह्या ह्या फुडां जुदेव आनी ग्रेक जुदेव म्हणलो ग्रीक म्हणलो गुलाम आनी स्वतंत्र गुलाम म्हणलो स्वतंत्र म्हणलो दादलो आनी स्त्री म्हणलो दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना. भेद तुमचे मदें ना देखून ह्या जाग्यार तुमी पळयतात तुमी सकयल सांगाता बसून आसात दादले विंगड्यो स्त्रियो विंगड न्ही सांगाता बसून आसात आनी कितल्या वर्सांत जावन आमी ह्या एकवटांत आसा कोणाक प्रॉब्लेम जाला हांगी बसयल्या कडेन कोणी म्हण कुट्टिला हांगी हांगा कितें बरयलां परतेन वाच ह्या फुडां जुदेव आनी ग्रेक जुदेव आनी ग्रीक गुलाम आनी स्वतंत्र गुलाम आनी स्वतंत्र दादलो आनी स्त्री म्हणलो दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना. भेद तुमचे मदें ना. तुमी सुमेस्त जेजू क्रिस्त थंय एक आमी कोण थंय एक ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ ನಮ್ಮ ಪರಲೋಕ ತಂದೆ ಎಲ್ಲರ ತಂದೆ देखून आज हांगा त्या खातीर म्हणटा देवाचें उतर परत्यान पाटी वचून वास शिस्तांक कितें गरजेचें शिस्सांव गरजेचें कितें कितें एक दीस लोकाचे व्हड जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले तवळ पाटी घुंवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापाय हांवें सांगचें न्ही बरयलां थंय जेजू सांगता ताजे सरशी येवंक जेजू सरशी येवंक खुशी व्हरताय तर आवयक बापायक बायले भुरग्यांक बाबा भयणी भावांक भयण्यांक आनी आपणाक आनी तूं कस तूं पाठ करिनाय तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो त्याग भाव भयणीनो जसो शीस जायचे जाल्यार खरो त्याग जायचे देखून माथ्याच्या मंजेलांत अवस्वर 10 आनी 8 आमी वाचता न्ही 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 37-38 म्हजे वंसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय कितें कितें बरयलां म्हजे वंसड म्हजे वरणी सड तुमी जसो मोग करच्या वनी सड आवय बापायचो मोग करता जाल्यार तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय तुमी तुमच्या आवय बापायचे पूत या दो भुरगीं वय पूण जेचे शीस न्हय म्हजे वंसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता जेजूनी सर तुझ्या पुताचो या दुवेचो तूं मोग करताय तरी तो म्हजो शीस जावंक योग्य तोय म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय पळया न्ही गे देखून आज जायते जेचे शीस जावंक फाटीं सरतात कित्याक तांकां आवय बापायचो चड मोग बायलेचो चड मोग घोवाचो चड मोग भुरग्यांचो चड मोग आनी जायते सांगना तुज्या आवय बापाय सदां काळगी तुजो घोव या तुजी बायल सदां काळगी तुजी भुरगीं तुजे समें सदां काळगी कोण तुजे समें सदां काळ आदी जावन आतां सदां सर्वदां कोण तेजो पयलो उपादेश वर्तो उपादेश तेंच सांगता सगळ्या काळजां सगळ्या मनां सगळ्या सक्त्यान सगळ्या आत्म्यान ताचो पयलें मोग कर आनी दुसरो उपादेश सांगता तुजो केल्ल्या बरी आवय बापायचो तुजो केल्ल्या बरी भाव भयणीचो तुजो केल्ल्या बरी बायल्या भुरग्यांचो मोग कर आज तें थोडीं करनात देखून त्याग आसा भाव भयणीनो वडील भावा रिक्षान बरें सांगलें तुमचें तें असलें देव सराक धांवडेजे म्हणून जेजू अशी येवंक जेजू सवय आसूंक रावंक ताजे एकवटान जिवंक कोण तुमकां खंयचो देवसा तुमकां आड रावला खाली आवयक बापायक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक मात्र न्ही ताजोय त्याग करूंक आसा ताका धांवणूक आसा
रागार उपार असलं धांवडे, फोट जावन आसा जाल्यार धांवडे, सोर जावन आसा जाल्यार धांवडे, अनित आतां जाल्यार धांवडे म्हणून आयकोना. पूण हें समजायचें जाल्यार बरो एक दाखलो आसा आमकां रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 19:21 बुक ऑफ फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 19 and verses 19 to 21. थंय वयर कितें बरलां? एलिशाचे आपोवणे. एलिशाक एलिया आपयता आनी एलियाचो पाटलाव करच्या खातीर कसलो त्याग एलिशा करता एक घडी तुमच्या गमनाक हाडा. एलिया भायर सरलो आं. आनी ताका शाफाटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो. हो 12 बैलांची जोतां घेवन कोसतलो. पळय आनी एलिशा आसा ताचें सदांचें काम करनासा. 12 जोतां घेवन तो कोसतलो कोसता, गादे कोसून आसा. आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें. ताज्या मुखार 11 आसात, 12वें जोत ताणें धरलां फाटल्यान. एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो. पळय गे एलिया येता आनी कितें करता? एलिशाचेर आपलो शेलो घालता. एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आं. आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. आतां हे शेलो घालो म्हळ्यार अर्थ कितें? ताका मान केलो गी शेलो घालचो म्हळ्यार कितें? तुम्ही पळोवना राजकीय पार्टीचे ह्या पार्टींतल्यान त्या पार्टी उडल्या वेळार तांचो कोणी मुखेली वचून तांकां एक तांच्या गळ्याक एक शेलो घालनाय. अर्थ कितें? तांच्या गळ्याक एक रुमाल घालता आनी त्या दिसता न्हू ओ ह्या पार्टीचो वय मू आनी तांच्या गळ्यान ते दाळे तेंत आसता वय मू आनी ते पळयतना तुमकां कळटा खंयच्या पार्टीचो म्हणून वय की न्ही. हांगा एलिया वेता आपलो शेलो एलिशाचेर घालता. एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी? आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. ताणें म्हळें दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड. पळया न्ही एलिशा कळ्ळें एलियान कितें केलें म्हणून. एलियान कितें केलें ताका? शेलो घालो म्हळ्यार तुजें हें संवसारी काम सोड आनी म्हजें सांगात हे म्हजो पाटलावदार जा म्हणून. आनी एलिशान कितें म्हळें? दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. एलियान जाप दिली वोस पूण पाटी ये कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणाय. एलियान ताका वचोंक सोडलें जायत तांकां आदेश मागोवन ये उमो दिवन ये तांकां बाय बाय म्हणून ये म्हणून वय पूण पाटी ये म्हणालो. पाटी ये कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणाय. तुका कळ्ळें न्ही हांवें कितें केलां? म्हज्या उपरांत म्हजो शेलो तुका दिला म्हळ्यार म्हजें काम तुवें मुखारसून ओरिजे म्हूण तुका कळ्ळां न्ही गे. देखून एलिशा वेता आनी कितें करता? एलिशा ताजे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोतांचे बैल घेवन ताणें तें जिवेशी मारले. पळया न्ही गी जोताचे बैल ताणें जिवशी मारले. झू जळवाक उपयोग करून झू जळवाक उपाय केले. ताणें तांचे मांस रांदलें मांस रांदले आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. सगळ्यांक जेवण दिलें. आनी उपरांत तो उठलो एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. कितें पळयता हांगा आमी? ते जोत घेवन आसलो जाल्यार तो फाटलाव करूंक शकतोय. तो आनीक कृषी करनंत रावलो जाल्यार एलियाचो फाटलाव करूंक शकतोय. तर एलिशान कितें केलें? एलियाचो फाटलाव करून कितें अडकळ आसले आडांबे आसले सगळे तांणी काडले. पयलें पळया न्ही गे इतलीं भुरगीं आसून न्ही कुटाम आसल्यार सक्कट समेस अशी येवंक कशी व्हरतली. आतां आवय बापाची कोणीच जतन घेनात, भाव भयणीची कोणीच जतन घेनात, भुरग्यांची कोणीच जतन घेनात जाल्यार जेजूस अशी येवंक नाका जायत त्या. देखून तो निमाणें 300 भुरगीं तांकां आसरांत व्हरून दवरतात. देखून असलो त्याग जेजू विचारता तुजे तर म्हजे तर आमचे तर. देखून सांगलें तुज्या आवयक बापायक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुकाच तूं वाचती वळ. जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भावा भुरगीं आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो. 31 वर्सां पयलें सेमिनारींत आसल्यार ह्या जाग जावन आसल्यार भाव भयणीनो म्हाका कंत कुटुंबाची आवय बापायची भाव भयणीची तित्त आसली. आतां ना. तुजो त्याग कितलो आसा तितलो मोग तूं दाखयताय आनी तुजो त्याग ना जाल्यार तुका जेजूचो मोग ना. देखून आमी ते कांतार म्हणटा
मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हळ्यार असो अर्थ जर तर जेजूची सेवा करतना तुका जेजू निसर तुज्या आवयसो बापायसो भावांसो भयण्यासो या तुज्या कुटुंबादारांचो चड मोग आसा जाल्यार तुका जेजूची सेवा करूंक जायना म्हणटा देवाचे उतर देखून आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी वळू 50 आनी 7 जावन 60 आनी 2 ऐका लूक चॅप्टर 9 verses 57 to 62. जेजूचे पाटलावदार आपली वाट ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो वेताय थंय हांवें तुजो पाटलाव करून येता पळय न्ही जेजू फाटल्यान लोक येता म्हणून एकलो कितें कशी व्हरता तूं खंय वता थंय हांव येता म्हणटा जेजू कितें म्हणालो पूण जेजून ताका सांगलें जेजून ताका सांगलें कोल्याक मांटी आसा कोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक गोंटेर आसा सुकण्यांक गोंठेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना सुवात ना जाल्यार व्हडणी म्हणालो गी सभारपडीनी हांवें जायते फावटी सांगलां तुमी हांवें उडास दवरला या ना हांव नेना आमी कम्फर्ट्स अशें येता कम्फर्ट्स आमी संवसारांत जियेतना आमकां कम्फर्ट्स जाय न्ही जाय की हें जेजू शिस्त जावंक आमकां कम्फर्ट्स नाका आमकां कम्फर्टर जाय कम्फर्टर म्हळ्यार कोण कम्फर्ट म्हळ्यार कितें समजता न्ही तुमकां आमकां रावूंक खावंक जेवंक पुराय सुशेगाद जाय वय मू न्ही जेजू सेवा करून तुका आनी म्हाका आमकां कम्फर्टर म्हळ्यार पवित्र आत्मो तुका धैर्य दिवचो बुजोवन दिवचो सांगात दिवचो तुका सेवा करून उर्बा उमेद दिवचो कम्फर्टर आसा भार जाणांक कळीत ना आनी तो कम्फर्टर ना देखून वडोल भावान सांगलें आमच्या कम्फर्ट्सांनी आमी सुवार्ता परगट करूंक पळयता जायना कम्फर्ट्स म्हळ्यार आमकां सगळीं आसा जाल्यार मात्र आमकां बरें करून कोणी येवन आमकां आपोवन व्हेल्यार मात्र सगळें तयार करून दवरल्यार मात्र म्हणल्यार पूण पवित्र आत्मा कितें करता तोच तुका चलोवन व्हरता हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर होंदवून जिवंक तुका वाट दाखयना हांव आसा तुजे सांगाता संवसाराच्या अखेर पर्यंत देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां आमी खरेंच जेजूचे शिस्त जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां ध्यानार रुपार मेळ्ळा जाल्यार तसो पवित्र आत्मा आमकां खंयचोय त्याग करूंक आमकां कस जायना भाव भयणीन खंयचोय त्याग करूंक आमकां कस जायना सम्याच्या सेवेंत देखून जेजू म्हणटा कोल्यांक आसात माटी सुकण्यांक आसात गोंटेर मनशा पुताक ना सुवात मातें तेंकूंक आनी एकल्याक ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर एकलो खुशी व्हरता पाटलाव करूंक पूण जेजू अशें सांगतना तो मागीर पाटल्या पर्यंत वेता पूण आनी एकल्या जेजू सांगता तूं म्हजो पाटलाव तूं म्हजो पाटलाव कर तवळ ताणें जाप दिली सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत पुणी ना म्हजीं कामां जाता पर्यंत म्हजी आवय बापाय आसता पर्यंत जायना तुजो पाटलाव करूंक जायना फळ्यांनी कसली जाप दिता सो जेजू पाटलाव करूंक हांगा एकली भयण आसली आमच्या ट्रिनिटी घरांत मागण्या जाताना आमच्या भयणीक पिन्नाक कळीत आसा तिची आनी एकली भयण तिची लागशिल्ली इश्टीण ती भयण हांगा सुखान आसतना आमच्या ट्रिनिटी घरांत मागण्याक येतली सुखान आसतना आनी तिजो घोव कितें जाल्लो ताका एक सायड वचून तो बेड्डार आसलो पॅरलायज जाल्लो आनी ही घट्ट आसली सुटसुडीत आसली जाणात की तुमी जाल्यार घोवाची सेवा करणं साकरी करणं सुखान आसतना त्या ट्रिनिटी घरांत येवन तेय त्या मेटांचेर बसून ती रितीर आयकताली उतार आयकताली जाणात की तुमी आमी गोंया रिती दिवन आसले सडन आमकां खबर मेळ्ळी तिचें हार्ट एटॅक जावन ती सरली घोवाची सेवा ती करतली पिडेस घोव जावन आसलो पूण ती सेवा कर न्ही हांगा जेजूचे उतार आयकूंक सुखान आसतना येतली जेजून तिका पळयांनी जसो मोग केल्ल्या तिका उखलून व्हेलो तुज्या घोवाची सेवा कोणी करून दिता म्हणून
आता सोम्याच्या सेवेंत आसल्या वेळार म्हजो बाप म्हज्या सांगता ट्रिनिटी घरांत आसलो, तेच आसलो, बऱ्यान आसलो, आमच्या संगा मागण्यांत आसलो, सांगात आमी मेळटाना आनी ताका थंय आसतना ट्रिनिटी घरांत आसतना बऱ्यांतलें बरें ताका जिवीत, बऱ्यांतलें बरें ताका कितें म्हणटा मागणें, बऱ्यांतलें बरें ताका आमच्या सांगाता रावूंक, आनी बऱ्यांतलें बरें मरण कांय एक वळवळून मरोनात. जाल्यार ताज्या फाटल्यान हांव रावूंक ना, ताजी सेवा करूंक. आनी तो सकाळीं ताजें कितें BP उणी जावन शुगर चडोवन ताका एडमीट करचें पडलें. आनी त्या वेळार हांव आसना थंय रेतीरेंत, आनी आसान ते रेतीच्या निमाण्या दिसा फाटी येतना म्हाका वाटेर म्हाका खबर मेळ्ळी 7 वरार ICUंत आसा, सिरियत आसा. सीदा ICUंत गेलो, ते 8 वरां पावलां. 8 वरार पावून ताका वचून मेळोवन ताचे तकले हात धरून मागून भायर आयला. मात्र हांव आनी म्हजो व्हडलो भाव थंय भायर सरले. अर्द्या वाटेर आसतना आमकां खबर मेळ्ळी ताणें प्राण केलो म्हणून. जाल्यार बाब म्हणजे सांगत आसा म्हाका कांय त्रास जावनात. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार भाव भयणीनो, जेजूस तूं वाट उक्ती करता, पूण हो कितें म्हणटा, ये म्हजो फाटलाव कर म्हणटाना तो कितें म्हणालो, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंतपणी म्हाका अवकाश दे. साबार जाणांक सांगलें आसा, तांकां साबार जाणांक काले भावान सांगलें न्ही की थोड्यांक घरा सुनी आसात देखून तांकां जेजूस येवंक जायना, थोड्यांक दुखोर आसात देखून जेजूस येवंक जायना, थोड्यांक पिडेस्त आसात देखून जेजूस येवंक जायना. आनी कितले सांगलां त्या पिडेस्तांक अँबुलन्सांत तरी घालून हाडा न्ही जेजूसाची. तांचे सांगात तूं ये ताकाय हाड आनी उतार आयकोन जावं पळय कुडीन बरी जायना जाल्यार आत्म्यान ती बरी जातात. जेजून ताका सांगलें, त्या तरणाट्या सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दीत, तूं वच आनी देवाचे रास परगट कर. आतां मेल्ल्यांक कशें कितें समजता तुमकां? हाजे पयलीं हांवें सांगलां, काली भावान उल्लेख केलो, आत्मीक रितीन मेल्ले. इगर्जे भायर इतले सुटसुडीत गी इगर्जे भायर सिमिस्त्रेन ती सुटसुडीत, पेट वोवंक सुटसुडीत, गाडी लोटूंक सुटसुडीत, आनी कितें जायची गांठ ओडूंक सुटसुडीत, पुराय सुटसुडीत. पूण भितर पांय दवरूं नाका. आसात भाव भयणीनो, आत्मीक रितीन मेल्ले तांकां मेल्ल्यांक व्हरतात, आत्मीक रितीन जीव आशिल्ल्यानी तांची खत करची गरज ना. देखून जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दीत, तूं वच आनी देवाचे रास परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा हांव तुजो पाटलाव करता, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. म्हणजे पळया न्ही कारण पळया निभाव पळया, फाटलाव करता पूण पयलें म्हाका वचूंक सोड, म्हाका आदेवस मागूंक सोड, तांकां बाय बाय करूंक सोड. जेजू कितें म्हणालो, जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय. देखून हांगा एलिशान फाटी पळयले. एलिशान मुजें सोत म्हज्या मुखार आसात आनी एक इकरा जाता, हांव इतले गादे इतली शेतां फाटी पळयले. ताणें कितें केलें, एलिशान कितें केलें आत्तां आमी आयकलें. ताणें ते पाडे जिशी मारले, मात्र न्ही आतां फाटी येवन मुखार वास कितें केलें तें एलिशान जळोवपाक उपयोग तेच कितें म्हणटा जोताक बांदिल्लें तें जू ताणें जळोवपाक उपाय केलें. ताणें ताचें मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. उपरांत तो उठलो आनी एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. कितें वाचलें तें लुकाच्या वांजेलांत वचून 9 60 2 नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय. तूं कितले जण समर्पीत जाल्ले आसले सोम्याच्या सेवेंत, कितले जण गेले अखेर पर्यंत कोण तो भावार्थ सांबाळून ताका विश्वासी रावता तो भागी. थोडे आतां हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसले उर्बेन आसात तुमी, खंयच्या कारणा खातीर सोम्याचो सांगात सांडून वचनाकात. हांव इतलें सांगचें, सोम्याचो एकवट सोम्याचो सांगात सांडून वचनाकात. कित्याक हांवें जायते सांगलां सगळें सांडून तुजो सांगात सोम्याचो तुजो भावार्थ जेजू सांडूंक नाय तर तुवें कांयच सांडूंक नाय, सोडूंक नाय. कित्याक विथ जिजस यू आर ए हिरो, विदाउट जिजस यू आर
झिरो. आता पाठीवर मुखार असं आयच्या शुभ वर्तमानात जो कोण आपलो कुरीस वावोन म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो. सकड बरें आसा, सकड घरा सगळें म्हणटात सकडांची कितें अरेंजमेंट केलां तशें न्ही. हांगा जेजू म्हणटा तुजें कुरीस वावोन, तुजें वजें घेवन, तुजें कश्ट घेवन, तुजी कंत घेवन, तुजी पिडा घेवन, कितें तुजी बेजार आसा ती घेवन, तुजें उणेंपण घेवन, तुजी अस्कतकाय घेवन, देखून तुकाच तूं ताज्या हातान घालता जाल्यार भाव भयणी न्हू. हांव घट्ट घे निट्ट घे फिट्ट घे. पूण आमच्या सेमिनारींत आनी बरें आसतना पुरे टेस्ट आसतात. पूण हांगा म्हणटा जेजू म्हणटा तुजो कुरीस घेवन ये, तुजे कश्ट घेवन ये. येवन कितें करचें? कुरीस वावोन म्हज्या फाटल्यान येना. मुखल्यान वच म्हणना तो. फळ्यान गे तो मुखार वेता ताज्या फाटल्यान. देखून आमी म्हणटा फाटलाव दारामी जेजूचे, फाटलाव दारामी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे, फाटलाव दारामी जेजूचे. इमोतीन आसोंदी हांव म्हज्या जेजूचो फाटलावदार, हांव म्हज्या जेजूचो शीस. उरलें पुरें खंयचेय लेखाक येना भाव भयण. पूण पयलें तुवें आनी हांवें आमी जायचे शीस जेजूचे. देखून तो जुवांच्या वांजारांत पासून 8 वळी 31 आनी 32 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 and 32 ताजे खरें शीस जाल्या शिवाय आमी सुटका जोडिना म्हणटा. आयका देवाचें उतर जॉन 8:31-32. आपणाक सत म्हणटल्या सुदेवांक जेसून म्हळें. ताका सत मानून ताजें उतार आयकून ताका सत मानून सत म्हणटल्या सुदेवांक जेसून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन हें गरजेचें. ताज्या उतरांक काल जायचें पयलें ताजें शीस जायचें जाल्यार. ताणें म्हळें ये हा म्हज्या फाटल्यान वय मू उतार ताजें. कालच्या शिकवणें तुमी आयकलें गी पेद्रूक आनी सिमांक आनी ताणें आंद्रे कितें म्हळें? ए हा म्हजो पाटलाव करा वय मू. जुवांक आनी जाकोबा कितें म्हळें? आदल्या हप्त्यांतली शिकवण म्हजी. लेवीक कितें म्हळें ताणें माथेवाक? म्हजो पाटलाव कर म्हळें. हांगाय कितें म्हणटा? म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन सलशात जाल्यार. ताणें उतार उसारलें येया म्हणून. त्या उतरांक तुमी खाल जातात जाल्यार तुमी म्हजे खरें शीस जातले. ते दळा आमी ताजे खरें शीस जाता. न्ही कोणें गे आतां म्हणचे न्ही भाव भयणी न्हू. आतां हांव सेमिनारीक गेल्लो ताजे उतार आयकोन न्ही. म्हजे विशयान सांगचें कितें आमच्या कुटुंबांत बापायच्या कुटुंबांत ती आवयच्या कुटुंबांत ती आसली सिस्टरांक इतली पाद्री कितले तांकां पळोवन हांव एक याजाक जाल्यार म्हाकाय हो मान मेळटा, गौरव मेळटा, स्थान मेळटा. मात न्ही केदार घरा येयल्यार बरो कोंबो मेळटा, बरें कण म्हणून पानपाळे मेळटात. 33 वर्सां थंय हांव कॉलेज शिकतना भरतनाट्यम शिकतालो, कर्नाटीक म्युजीक शिकतालो, फिलॉसॉफी करतानाय योगा शिकतालो आनी कालें संस्कृत शिकतालो. थियोलॉजी करतानाय हांव मुखारसून व्हेलें, म्हजें योगा मुखारसून व्हेलें, तशेंच म्हजें भरतनाट्यम मुखारसून व्हेलें. ताजे उपरांत व्हड जावन 2 वर्सां मिसांव कामांत वावुरल्या उपरांत 3 वर्सां परतून स्पेशलायज करून गेलो जेजुवेतांच्या कलादर्शनी म्हणल्यार ते विजयवाडांत फायन आर्ट्स. तुमकां समजायचें ताजे उतरांक हांवें पाळोत दिवंक ना. आनी ताजे उतरां पाळो दिवं ना देखून थंय 3 वर्सां कलादर्शन हांव कर्नाटीक म्युजीक आनी हें डान्स शिकोवन आसतना हांव पिसांतूर जाल्लो. काय म्हणटा डिप्रेशनाक गेल्लो. आनी त्या वेळार देवाचे उतार म्हाका पावले. 7 दीस रितीरेंत हांव बसून तुमचे तसल्या लायकांत हांव ते देवाचे उतार आयकल्ल्या वेळार ताजें आपोवणें मेळ्ळें. कशें एलिशाक एलियातावन आपोवन मेळ्ळें तशें, कशें सिमांक आनी आंद्रेक, जाकोबाक आनी जुवांक, तशेंच मातेवाक आपोवणें मेळ्ळें. तें आपोवणें मेळ्ळें. आनी त्या दीस संवसाराचें कितें आसलें पुरे पोटली बांदून हुलपोवन उज्यान घालें. आनी त्या दीस तावन केवल इगर्ज म्हणून हातीन धरली. कितें ती? देवाचे उतार. देखून आज भाव भयणीनो ताजे उतराक पाळो दिल्यार मात्र आमी ताजी शीस. आतां उतराक पाळो दिवचें म्हळ्यार मुखार सांगता जेजू तातूंत तुमी 7 जाणां जातले. 7 जाणां जाल्यार मात्र आमी खरें शीस. जेजून सांगला न्ही गे वडोली तुमी आयकलें म्हजे खातीर म्हज्या राजा खातीर मातेवास वंजला वचोर 5 आनी 11 मॅथ्यू 5:11 म्हजे पासून
म्हजे पसोत हा. तुमकां अकमान सोसूंक अपमान सोसूंक दगदणी बघूंक दगदणी बघूंक आणि सर्व तरांची गडपाक सताची गडपांकर तुमचेर आड उलयतात तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत ते जाल्यार आयको मेळा जाल्यार तुम्ही कितले बागी बागी म्हणले भावान सांगले न्ही पोटकिरो प्रवादी म्हणत आनी पोटकिरो काडून डब्यान घालो प्रवादी म्हणून मात्र स्वीकार केले पळया पळया देखून कोणी तुमच्या विशयात उलयतना कितें नाका आसतलें ते सोनसडीचे तुम्ही भागी म्हणटा देवाचे उतार हें पुरो आयको मेळटा जाल्यार तुम्ही भागी संतोष आणि उल्हास पावा सोम्याच्या खऱ्या शिसांनी संतोष पावाचे उल्हास पावाचे कित्याक हा. सरकार आसा त्या तेश्ट प्रतिफळ तुमकां आमकां तयार इनाम हांगा न्ही भाव म्हयने संवसारांत इनाम आशे नाकात कितले पुट्यान सांगलां संवसारांत मान अभिमान गौरव तुका म्हाका आमकां नाका सरकार कितें तयार केला सरकार आसा यथेष्ट प्रतिफळ तुमकां ओ तयार आसा यथेष्ट प्रतिफळ उर्सो प्रतिफळ संवसारांतलो मान खाली थोड्या घडी असो पूण सरकार तुका मान सरकार तुका गौरव देखून तूं सांग पावल म्हणटा न्ही गे म्हजी दावां दवलां म्हजें झुजांव झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां म्हाका कितें राखोन आसा तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी आवस्वर 4 आनी 6 आनी 7 ऐका हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला पळया न्ही गी सांग पावलां ताका आसतना कसो भेटयलो पयल्यान तो संवसाराचो जावन आसलो न्ही गी पूण जेजूक वळखल्या उपरांत जेजू शीस जाल्ल्या उपरांत निमान श्वास पर्यंत हर एक अंत जाणे ताका आसतना संपूर्ण तरान एक बली कसो भेटयलो हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां झुजोंक आसा देखून आतां पाटये जेजू थंयसर आयच्या शुभ वर्तमानांत 2 आमकां थंय दाखले दिता ऐका तुमचे पैकी कोणी एकलो एक बुरूस बांदूंक अपेक्षीत जाल्यार ते अखेर करूंक आपणा लागीं अस्पद आसा की ना हे समजूंक पयलेंच बसून गरज आसल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही तूं घर बांदूंक सुरू करता जायत्यांनी घर बांदूंक धरिल्लें आसा हांव पयलें घरांनी मागण्या वयताना सभासदांनी म्हाका सांगलें आसा बुन्याद घालून इतलीं वर्सां जालीं फादर आनी बुन्यादच आसा थंय म्हाका आतांय उडास आसा खंयचो जागो थंय म्हणून कोणाचें तें घर आनी कोणाच्या लागसार आसलो तो बुन्याद हांगा सांगता तूं घर बांदूंक सुरू करताय ते अखेर करूंक आपणा लागीं अस्पद आसा की ना हे समजोंक पयलेंच बसून गरज आसल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही सगळो अंदाज करताय कितले ताका आयवास कितलो पडटा बजेट कितलें लागता आनी कितें सकट गरज आसा ते सकट अंदाज घालताय न्ही नंतर बुन्याद घाल्या उपरांत काम अखेर करूंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतले सकट ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें आतां घराची बुन्याद घाल्ल्या उपरांत घराचे ओनो दिवस सोडूंक की म्हाका तांग ना घराचें काम मुखार उरूंक की म्हाका तांग ना जाल्यार पळयतले कितें म्हणटात ह्या मनशान बांदूंक सुरू ह्या केलें मनशान बांदूंक सुरू केलें पूण अखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटले जायते जाण आस आमच्या मंगळूरांत कितलीं बिल्डिंगां खाली पडल्यात पळयल्या तुमी कितली व्हडली व्हडली बिल्डिंगां अर्ध्या अर्थ रावल्यात कित्याक जाय जाल्ली तयार आहेत आनी करूंक ना त्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स तांणी पळोवंक नात ती बिल्डींग सुरू करच्या पयलेंच लायसन्स तांकां मेळोंक ना हांगा जेजू तें सांगता लोक कितें करतलो ताका पळोवन पळयतले सकट ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें पूण अखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटले देखून तुज्या भावार्थाची बुन्याद घाल्या गी पळय बेस्टन्स वाऱ्यार एक दीस म्हणजे उलयनाकाच म्हणून म्हणटा देवाचे उतर सांगा नाकात बेस्टन्स एक्झॅज्युरेशन म्हणटा आमी व्हडले भावान सत्राय दिली पयलेंच तूं कितें म्हणटा तुजें बँड वाजयताय आनी उपरांत टुल्लू पल्लू पुस्कू आनी एक दाखलो दिता जेजू अथवा कोणी राय दुसऱ्या एक रायाचे झुजोंक वेता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज हाडनेतेल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना ते पयलेंच बसून आलोचन करिना जाय हाजे कडेन आसा 10,000 20,000 घेवन तो आनी एकलो येता काल तेंच सांगता हांगा देवाचे उतार कितें करताय फौज हाडनेतेल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना ते पयलेंच बसून आलोचन करिना जायत नंतर जालें शत्रू राय पयस आसतनाच हो राय दुतांक दाण ताचे लागीं राजयेची कसलें प्लॅनिंग पळया
आदल्या हप्त्यान की 2 हप्त्या पयलीं हांवें एक शिकून दिलें न्ही जेरेमिया जेदेकिया सांगता ना तुवें झुजूंक नुसो तुवें खालद्या घरांक सरेंडर जायची म्हणून वय मू कित्याक तूं झुजूंक गेल्यार तूं काय जिशी मारतले तुज्या राज्यांत असल्या की जिशी मारतले तुजें असलें सगळें उलपोवन उजो घालून उलपयतले पूण तूं तांकां सरेंडर जाल्यार तुंय उरतलोय तूं सांगता तांकां तांणी येल्यार तांच्या राज्यांत तुमकां जिवंक सोडटले म्हणून देखून आज मागीर हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें हांगा पावल फिलेमेनाक ह्या ओनेजिमाक कित्याक धाडटा कसलो त्याग करून सॅक्रिफायस करून धाडटा एक कडेन आयकोया फिलेमेनाचें तें पत्र अवसर 1 आसा आनी वळ 8 ते 20 पर्यंत ओनेजिमा खातीर पावलाची विनंती. आतां ओनेजिम कोण म्हणलें तुमकां मागीर कळटलें ह्या ओनेजिमाक पावल कोणा सरशीन धाडूंक कशी व्हरता त्यात वचून पयलीं वळता न्हू आस फिलेमेनाक एका क्रिस्त जेजूचो बंदिवंत जाल्ल्या पावलान आनी आमच्या बाबा तिमोथीन आमच्या मोगाळ इश्टा आनी सहवावराड्याक फिलेमोनाक आमचे भयणी आपियाक आमच्या सहसैनिका आर्किपाक आनी तुज्या घरांत जमतले पवित्र सभेक बरोवचें. मोगाळ इश्ट आनी सहवावराडी जाल्ल्या फिलेमेना सरशीन धाडटा ते आसात वावरांत कशें पळय शेअरिंग म्हणटात म्हळ्यार कितें म्हणटात हांगा ओनेजिम पावलाक जाय आसलो तो बंदेंत आसतना ताची सेवा करून साखरी करूंक पूण हांगा फिलेमेन सोम्याची सेवा करनासा सुवार्थ परगट करनासा त्या सुवार्थे खातीर पावल ओनेजिमाक फिलेमेना सरशीन धाडटा आयको मेळटलें तुमकां. आतां एका ओनेजिम कितें ओनेजिमा खातीर पावलाची विनंती. त्या पासून तुवें करूंक जाय तें फर्माव क्रिस्त थंय म्हाका धैर्य असलें तरी मोगाक लागून तुजे लागीं विनंती करून विचारचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें. हांगा पावल फिलेमेना मुखार कालतो जाता भाव भयणीनो तुवें फर्मायल्लें करूं म्हाका धैर्य असलें तरी मोगाक लागून म्हणटा तो तुजे लागीं विनंती करून विचारता ओनेजिमा खातीर पावल कालतो जाता आनी फिलेमेनाक तो कितें करता उलो मारता कितें म्हणून आयका. वय हांव पावल क्रिस्त जेजूचो दूत पूण आतां ताचे खातीर बंदिवान म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता. आतां ताका ओनेजिम तो कितें म्हणटा म्हज्या पुता हांवें जल्म दिल्ल्या आतां तो पावलाचो पूत गी तो सांगा 6 जाणांक म्हळ्यार हांगा कित्याक उल्लेख करचो म्हळ्यार म्हज्या पुता कोणाक ओनेजिमाक म्हणटा आनी केन्ना ताणें जल्म दिल्लो म्हूण सांगलें ताणें बंदडेच्या दिसांनी म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर. आतां कसलो जल्म दिला पावलान ओनेजिमा कसलो जल्म दिला आत्मीक जल्म भाव भयणीनो. आमी वचता कोरिंथीकांक पयल्या पत्रां वचो 4:15 सांत पावल म्हणटा हांव कित्याक तुमचो बापोय म्हणून तोच सांगता आयका 1 Corinthians 4:15 तुमकां क्रिस्त थंय हजारांनी शिक्षक आसतीत तरी तुमकां बापय म्हणलो एकलोच हांवूच तो सुवार्थ परगट कर क्रिस्त थंय तुमकां जल्म दिल्लो. हें गरजेचें. हांगा आमकां शिक्षक म्हणून देवाचे उतार दितल्यांक शिक्षक म्हणून तुमी लेखी नाकात बदलाक देवाचे उतार दिवन तुमकां क्रिस्ता थंय जल्म दिला तर हांगा सांत पावला बरी आत्मीक बापय म्हळ्यार आत्मीक बापय म्हळ्यार क्रिस्ता थंय हाडले. आतां हांवें सांगचें न्ही सांत पावलो सांगता देखून हांगा ओनेजिमाक हांव बंदेंत आसतना जल्म दिल्ल्या ओनेजिमाक म्हळ्यार स्वार्थ कितें तो बंदेंत आसतना हो ओनेजिम हो अन्याय करन फिलेमेना वतावन धांवल्लो मागीर तुमकां आयको मेळटलें. फिलेमेनाक तो नाका आसलो कित्याक एका काळार ह्या ओनेजिमान फिलेमेनाक वायट केलां देखून पूण तसल्याक बंदेंत आसतना पावलान कितें केलां जल्म दिला म्हळ्यार क्रिस्ता थंय फाटीं हाडला. देखून हांगा हांव क्रिस्ताचो बंदिवान देखून आनी जेजूचो दूत देखून कितें म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता करेन्स तो आतां ओनेजिम म्हणजे उपकाराक पडचो. पळय ताच्या नांवाचो अर्थ कितें ओनेजिम म्हळ्यार उपकाराक पडचो. कोणाक नाका जाल्लो कोणाक जाय जेजूक जाय.
आधी तो तुका उपकाराक पडलो ना, हा पळ्यांनी हांगा सांग आदी ओनेजीम तुका उपकारा पडलो ना, पूण आता जशें तुका तशें म्हाका तो उपकाराक पडता तसलो जाला. आता जाला. देखून सबारजान पयले आसल्या बरी आसात म्हण चिंतात भावा भयणीनो. सोम्याचे जाल्ल्या उपरांत परिवर्तन, सोम्याचे जाल्ल्या उपरांत नवें जिवीत. कालच्या दिसा तुम्ही पळयलां आयकलां वय मग सोम्याचे सगळे पोरणे कान उडयलां, पोरणे आनी नवें सांगता वचना काल कळलां वय मग सोम्या सगळे नवें. देखून पोरणे आसा तेंगे तें उडासच काडी नाकात. काली आमी तें वसले आदी कितें घडलां ताजो उडास काडी नाकात. देखून आतां तो कितें जाला उपकारा पडसो जाला. हाकाच हांव आतां तुजे सरशी पाटी धाडटा, तशें म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो वांटोच तुका धाडटा. आता उपकारा पडसो जाला म्हण कोणाक कळला? पावला कळना. क्रिस्ताच्या सेवेंत आसल्या पावला कळना. पावला सांगता तो कसो उर्बेन उमेदीन संपूर्ण तरां समर्पीत जावन तो वावर करना आसा ताका कळला. खरेंच त्या उर्बेन बरले कोणी वावरांत आसात जाल्यार भाव भयणीनो आनी कोणी समयाच्या सेवेंत आसा एकलो आसत जाल्यार ताका सांगात जावन पळया न्ही कसो सांपावल हाका ओनेजीमाक धाडटा पळय. आयका, ताका म्हजे सरशीन दवरूंक म्हाका आशा आसली. सुवार्ते खातीर हांव बंदेन आसता पर्यंत तुज्या नांवान म्हजी सेवा साकरी करूंक तो जातो म्हण हांवें चिंतलें. जाय जाल्यार दवर येता आसलें म्हजो असिस्टंट, म्हजी सेवा करूंक, म्हाका म्हजे पांय दामूंक, म्हाका मालिश करूंक. आसा थोडे सोम्याचे सेवाक तांकां दुसरे सेवाक आसात तांची साकरी करूं. पण हांगा पावल म्हणटा ना, त्या खातीर न्ही, म्हजी सेवा करूंक हांवें ताका दवर येता आसलें. पूण तुजी कापलत नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुवें कुशीन करूंक आसलो उपकार हांवें बलात्कारान जायसो करूंक म्हाका नाका आसलें. थोडो काळ तुका तो सुकलो, पूण तुजे सोबेन तो सदां काळ आसतलो देखून तो तुका सुकलो जावी. न्ही कशें जावं पुरो तो आडवाटेक गेल्ल्या वेळार तुजे तो सुकलो, परतून सोम्या ते पाटी आयिल्ल्या उपरांत सदां काळ तुजे सोबें आसच्या खातीर थोडो वेळ तुजे तावन तो सुकल्लो. देखून आज भाव भयण कोणी हांगा तावन गेल्ली फाटी येताना आनी परतून त्या उर्बेन सोम्याच्या सेवेंत आसतना आमकां संतोश वयगी न्ही. आनी तो संतोश एका दिसाचो गी त्या घडये तावन ते पाटी आयिल्ले मात्र वेचीक पूत पाटी येवन परतून पाटीन गेलो की रावलो. सदां काळ रावलो वय म्हण बापाय सांगता हांगा तेंच सांगता सांपावलो. थोडो काळ तो चुकल्लो जावेत, पूण सदां काळ तुजे सोबें आसच्या खातीर देखून तो तुका सुकलो जावी. थोडो काळ तो तुका सुकल्लो जावेत. आनीक तो गुलाम न्ही, पूण गुलामा प्रास व्हड म्हणजे तुका मोगा स्वभाव. जावं पुरो पयले मनाक तो गुलाम जावन आसलो, पूण क्रिस्ता सोम्या आयिल्ल्या उपरांत क्रिस्ता थंय आयिल्ल्या उपरांत वडोवल्यान सांगलें दादलो बायल म्हणली भेद आनी कोण ग्रेस्त दुबळो म्हणलो, जुदेव या सितियान म्हणलो, नागरीक या सितिया भेद हांगा हे कशें सांगता पळय. ह्या फुड्यान तो तुजो गुलाम न्ही, तुजो भाऊ. म्हाका तो आपुरबायेचो सुसय, पूण म्हजे प्रास चड तुका. पळया न्ही गी ताका जाय आसलो म्हाका आपुरबाय असो मग आमच्या संगातात दवरून कशी व्हरता न्ही गी. पूण हांगा क्रिस्ताच्या मोगा खातीर क्रिस्ताचो दूत जाल्लो पावल कितें करता म्हाका तो आपुरबाय असो तुवय, पूण म्हजे प्रास चड तुका सोड तो गरजेचो. तुजे बरींच मनीस आनी क्रिस्त थंय भाव जाल्ल्यान कितले आपुरबायेचो तुका तो जावचो ना. कसो भाव जालो गुलाम आसलो, कसो जाजो पेलेमेनाचो भाव जालो, कोणे ताका भाव केलो. पळया न्ही गी भाव भयणीनो, खरेंच आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसता तर कोणूच गुलाम न्ही, कोणूच ल्हान न्ही, कोणूच कितें म्हणटात कीळ न्ही. कितें म्हणाल निमाणे क्रिस्त थंय भाव जाल्ल्यान कितले आपुरबायेचो तुका तो जावचो ना. एक भावार्थान तुजो सहभागी म्हूण तूं म्हाका लेखताय जाल्यार म्हाका दिताय तसलो स्वागत ताकाय दी. आतां भाव म्हूण लेखाचें जाल्यार कितें करचें. भाव या बहीण म्हूण तुवें आनी हांवें आमी एकामेका लेखाचें जाल्यार कितें करचें. एका भावार्थांत तुवें आनी आमी आसची गरज न्ही, एका धर्मांत. आनी भावार्थ कोणाचेर काली सांगला म्हज्या शिकोवण्यांत आमी ताज्या कुडीचे सांदे. भावार्थद्वारी तो आमचे मस्तक, आमी ताज्या कुडीचे सांदे. देखून भावार्था वरवीं मात्र हें साध्य भाव भयणीन. वाच ती वळ आपोस्तलाची कृत्यां 2:40 आनी 2 Acts chapter 2 verse 42.
सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण ऐकूनच्या या चॅप्टर 4 वर्स 32 वास. चॅप्टर 4 भावार्थ्यांचो तो मेळ भावार्थ्यांचो मेळ पळय. जात कातले कितें आसतना भावार्थी एक मेळ जातले. मेळ म्हळ्यार समजता तुमकां? मेळा कन्नडान मेळा. मेळ म्हळ्यार इंग्लिशान कॉंग्रिगेशन म्हणटात. हय मू एक पंगड, एक जमत. हांगा पावल सांगता आज त्या गुलामाक ओनेजिमाक तुजो भाव म्हजो भाव आमचो भाव कोण केला? कोणें केला? वास्तवळ एक भावार्थान तुजो सहभागी म्हूण तूं म्हाका लेखताय जाल्यार म्हाका दिताय तसलो स्वागत ताकाय दी. आज जर तर आमी हांगा सगळीं एका भावार्थांत आसा तर हो मनोभाव आमच्या थंय दिसून येता. हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण. मलगणी आसात, ही म्हज्या आवय सारकी, ही म्हज्या बापाय सारकी. ल्हान भुरगीं आसात, नेणटी भुरगीं आसात, तुमच्याच भुरग्यां बरी. भावार्था वरवीं मात्र आसात. आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही. वडोल जेजून सांग पावलान सांगलें हांव कोणाचो दूत, कोणाचो गुलाम. आयको ना वडोल. हांव पावल क्रिस्त जेजूचो दूत. क्रिस्त जेजूचो दूत. देखून हें समजाल्यार मात्र आमी हो संबंध जोडी येता ह्या संवसारांत आसतना. नाजाल्यार आतां तुमी पळयतात हांव ताका वळखना, ती म्हाका वळखनात, तशें जालां. मुखार वास. ताणें कांय तुका दुखयलां वा नश्ट केलां जाल्यार तो हांव भरती करता. हांव पावल म्हज्याच हातान हें बरयता. तुका कितें देवें आसा तें हांव फारीक करता. तुज्या जिवाक तूं म्हजो ऋणी म्हणून हांवें तुका सांगची गरज ना म्हूण खालतो जाला पळय हो पावल फिलेमना मुखार. वडोलतानी म्हणून तो फिलेमेन कोण ताजो इश्ट आनी 6 वावराडी. वय मू आयकलें म्हण तुमी वडोल. वय फिलेमेन कोण ताजो इश्ट आनी ताजो 6 वावराडी. ताजे मुखार पवित्रात्म्यान भरिल्लो सोम्याचो पळय सेवाक कितलो खालचो जाता. पळय बाबा, तुंच म्हाका क्रिस्त थंय उपकाराक पडटा तसलो जायजय म्हूण म्हजी आशा. तर क्रिस्त थंय म्हजें काळीज बुजवणेन भर. फिलेमेनाकच तूं म्हजो कितें उपकार पडचो जायचे म्हण सांगता. पूण हांगा फिलेमेना सरशींच ओनेजी म्हाका धाडटा. कित्याक क्रिस्ता थंय म्हजें काळीज बुजवणेन भर. आतां तूं आशेता कितें सकडांनी सोम्याची ताणें केल्ल्या बरी ताणें हेरांनी सोम्याची सेवा करी जाय म्हणून कसो पाटलाव केलो पळय ताणें. पळय मू. आनी जर तर ओनेजिमाक तो दोवन घेतलो जाल्यार खंडी जावन ताचे थंय इल्लो स्वार्थ आसतो आसलो. पूण क्रिस्ताच्या त्या स्वार्थाच्या कामा खातीर तें काम करनासल्या फिलेमेना सरशी ओनेजिमाक धाडटा. देखून सुकोरीन घरां पयल्या पत्रां 11 वळी 1 धैर्यान तो सांगता कसो ताणें पाटलाव केला पळया जेजूचो. ऐका. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. ताणें केला गी ना पाटलाव. पावलान त्याग केला गी ना. सगळें ताजें जिवीत ओडोल आमी आयकलें. एक बली कसो हांवें भेटोवन दिला. देखून ताजो पाटलाव करूंक खरें शिस्त जावंक हें गरजेचें. देखून आतां ताजो शिस्त जाल्ल्या उपरांत ताच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता तुजें म्हजें आमचें योजन न्ही. आमच्या योजना खातीर न्ही, ताच्या योजनांत आमी भरती जावचें. ऐका. आमी जन्माच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 9 आनी वळ 13-18. ऐका. जन्माचो बूक अवस्वर 9 वळ 13-18. देवाची येवजण खंयच्या मनशाक कळीत आसा. हांगा वस्तिरित्रा वेळार एक हें आसा, शिकोवन आसा, देवाचें योजन म्हणून. वस्तिरित्रेन एक शिकोवन जावन आसा, देवाचें योजन. देवाचें योजन तुज्या खातीर, म्हज्या खातीर, आमच्या खातीर, हर एकल्या खातीर कितें म्हणलें हांगा तुमकां कळीत जाता. आतां जायतीं जाणां तुमी देवाच्या योजनांत भरती जावना. तुमच्या योजनांत तुमी भरती जावन आसात. पूण संपूर्ण जेजूचो तूं शिस्त जाताना तुजें योजन सायडीक देगेक. तुजें योजन खंयचेंच ना, ताचें योजन. देखून तुमी डिवायन मिशन सोसायटीचो उद्देश कितें म्हण तुमी वाचला वेबसायटीचेर. टू कंटिन्यू द मिशन ऑफ क्रायस्ट. ताजेंच मिसांव मुखार वचून व्हरच्या खातीर ही सेवा. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 कितें म्हणालो? उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर्व रचनांक सुवार्ता प्रगट करा. पळयानी शिसांक ताणें धाडले. 12 जाणांक आपल्या शिसांक ताणें धाडले. 22-70 शिसांक ताणें धाडले.
शिस्त जाल्याशिवाय ताजें काम मुखार सरून व्हरूंक जायना भाव भयणी. कितले सेवाक आसून ह्या संवसारांत जर तर ते जेजूचे शिस्त न्हय तर तांच्यांचं साम्राज्य म्हणटा आमी ते बांदून हाडटात. तांचें साम्राज्य जेजूचे शिस्त ताजें राज बांदतात. ताजो शिस्त केन्ना तो न्हय जाताय तुजे राज तूं बांदताय. आनी तुजे राज बांदतना तुजे जायते ब्रांचेस आसात पळय. सिंडिकेट बँकाचे, कॉर्पोरेशन बँकाचे आनी काले SBIचे पुरे ब्रांचेस आसा. कर्नाटका बँकाचे ब्रांचेस आसा वय मू तुका मस्त ब्रांचेस जातात पुरे सगळ्यान. शाखे म्हणटात ना ताजे राज बांदूंक आमकां शाखे नात. आमी तोच मेन देखून तांकां ताजी येवजण कोणाक कळीत जायत वा सर्वेस्पराची कुशी कोण पारकूंक सकत. कोण पारकूंक सकत. विनाशी मनशाची चिंतना अनिश्चित आनी आमचे येवजणी अतीत. पूण ताजो शिस्त जातना आपशंत तुवें येवजण घालची गरजच ना. ताजो खरो शिस्त जातना हांव तुमकां सांगता 31 वर्सान खंयचेच येवजण म्हजें म्हणून हांवें घालूंकूच ना. निरंतरी येता पुरा रितीन मध्ये सुवार्थ परगट जावन तसा आनी सडत जाता. आनी तो आमकां प्रेरण दिताना आनी सभा रितीनी जावं पुरो शुक्रारचे सोनवारचे पयले 2 दीस नातले 1 दीस आसली. 1 दीस विनवणी आसली पूण आतां 4 दीस विनवणी. पळया कशें ताजे येवजणान तो कशें आमकां लागीं हाडटा पळय. ताजें शिस्त जाल्ल्या उपरांत ताका वळख काडल्या उपरांत ताजी सेवा करूंक हांवें सांगलें न्ही तुमकां परच्या आयतारा 7th आसले 82 जाणां 7th हांगा. ताजी येवजण तूच आमकां कळीत करता. देखून आमी वाचता न्ही Isaiah 55 verse 8 and 9. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 5 वळ 8 तावन थंय देवाचें उतर कितें सांगता ऐका. म्हजी चिंतना तुमची म्हजी चिंतना चिंतना तुमची चिंतना न्हय. म्हजो वाटो तुमचो म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा म्हणटा सर्वेस्पर. जितले जितले मळब मळब प्रत्वेतान वयर आसा तितलो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसा. देखून ताजो शिस्त जाल्ल्या उपरांत तुका कितें करचें खंय वचचें कालें करचें कांय गरज ना. ताजे येवजणान तो तुका भरती करता. तो धाडटा 72 जाणांक धाडल्या ताणें वय मू शिस्त सांगताना धाडलं वसा म्हणून धाडलें की ना. देखून ताजे येवजणेक देखून कितें आमी आयकलें मुखार ऐका. कित्याक नाशिवंत कूड आत्म्याचेर वसन घालता आनी जायत्या चिंतनांनी भरलेल्या मनाचे जडाय हाडटा. देखून ह्या फाटल्या 31 वर्सान केदाळेस म्हज्या मतींत अयो कशें करचें कशें चलोवचें. म्हज्या मती कांय म्हणटात हें वजें म्हणलें कंत म्हणलें म्हाका येना. हांवें सांगलें तुमकां सांगलां न्ही की त्या 10 दीस हांव मागण्यांत आसतना म्हाका मेळिल्लें उतर म्हजें काम तूं कर तुजें काम आनी करनत आसा. ताजें काम हांव करनत आसा. म्हजीं सर कामां तो करनासा. हें सत भाव भयणी न्हू. तुमी पळयलां केदाळ म्हाका हांव कालें थकुल्लो आनी कालें म्हणटा टेन्शनांत टायर्ड आनी कालें पळयल्या तुमी म्हाका रेस्टलेस पळयल्या. सकयल म्हणटा हें पुरो व्हडलें कामां जातात ओ बिंदा आसा. कोणी तुमी चिंतात मॅनेजर कोणी मॅनेजर ना. तोच मॅनेजर तोच बॉस आनी कोणी मॅनेजर येनात आनी येनात तशें. मुखार ऐका. संवसारांतल्यो वस्तू जाणा जावंक आमकां कठीण लागता आनी आमचे भोंवती आसा ते जाणा जावंक कश्ट भोगतात. तर अंतराळार आसा ते सोदून काडूंक कोणाच्यान जायत. न्ही आमकां संवसारांत तेंचो आतां सकयल सायंटिस्ट रिसर्च आमकां गरज कितें सांगा. संवसारांत हें रिसर्च गरज गे. आमकां रिसर्च गरज हें देवाचें येवजण कितें सरकार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सकयल तयार केलां हो रिसर्च गरजेचो. तुजे सवय म्हजे सवय सदनाच्या ससनाक उरता तें जिवीत तुवें आनी हांवें रिसर्च करचें सोदना करची गरजेची. देखून सुनीमा आनी कितें म्हणटा तुवें जाणा जावंक तुवें जाणवाय दिवंक नातली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्र आत्मो धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो. पळया न्ही आज आमकां ताजी खुशी कोणें कळीत केल्या. ताज्या जानवायेन ताणें दिल्ल्या पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सताक ताणें आमकां व्हरून पावयलां. मात न्ही आमकां तें सत कळीत जाल्ल्यांक ताज्या सेवेंत ताणें अशें दवरलां. उर्बेन उमेदीन एकवटान मोगान भावार्थान भरोशान पत्वेन विश्वासपणान ताजी सेवा करचें भाग ताणें तुका म्हाका आमकां जोड दिला. देखून भावा भयणीनो ह्या सेवेंत आमी थीर रावया. ही बुन्याद भावार्थाचेर दवरलेली बुन्याद जावन आसूं दी. ह्या भावार्थांत आमी आसां तर कशें ओनेजिमो फेलेमेना सांगता आनी पावला सांगता एकवटांत आसले तशेंच आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक साध्य जाता. हें जिवीत ह्या इसू कृपा मात न्ही वस्तू एकवट देव तुका म्हाका आमकां दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी.
गीतावून येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर गीतावून येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर